Like, subscribe, and get notified. Chimbel villagers arrived at Chief Minister Pramod Sawant's official residence in Altinho, Panjim to put forth their demand to scrap the Unity Mall and Prashasan Stambh on Wednesday. तर तुमकां तो स्क्रॅपच जावपाक जाय. तो देखून डिमांड आहा स्क्रॅप सो दोन्ही फॉर हांव आसा गोविंद शिरोडकर एना ग्राची आसा सर नागिसा आसा अजय आसा तुकाराम आनी संदेश ते आनंद युरी बी येवपाचे आसले ते आसा कितें युरी बी आसा ते येवपाचे आसले पूण ते मातशें कितें आसा कोणाचें तरी ऑपरेशन आसा दे आर आउट ऑफ इट विरेश आउट ऑफ विरेश आसा ते ऑल्सो आउट ऑफ इंडिया सगळे आम्ही आता सध्या पळयता फक्त गांवकारी दिसता आणि तितून एक तुमचे लॉयर एडवोकेट आसा दिसता आमकां गायड करता गायड करपाक. कितले 11:30 आपले तुमकां आतां 11:30